मार्क सुवार्तेकार जेजूच्या मिसांवाची एक झळक सारांश रितीन दिता. ही झळक लोका केंद्रीत जेजूची. हो लोक पिडेस्त आनी गरजेवंत. सुवार्तेन सुवार्तेकारान व्हड लोका जमो म्हणलो शब्द 2 पावटी आनी लोकाची खेट म्हणलो शब्द 1 पावटी वापरला. हो लोकय विशेष वा स्पेशल. तो जेजूच्या फाटल्यान वेता, ताका आपडूंक वद्दाडता. लोक जेजूक अडचुंचे तसली परिस्थिती आसा. तो लोक ताच्या आंगार पडता. जेजू एकलोच दिसचो तो मागणें करूंक वेतना मात्र शिवाय हेर वेळार जेजू लोकां संगीत आसा. जेजूचें चित्रण लोकां शिवाय केल्यार अपूर्ण कोण्णा. जेजूचें मिसावी हेंच आसलें. पिडेस्तांक आपडचें, हात दिवन उखलचें, भुजोवचें, गूण करचें, देंवसार दवडावचें आनी शिकोवचें. सर्व कुशीन तावन लोक जेजू सरशीन वेता. अशें जेजू संबंदी 2 पंगड उपजल्ले स्पश्ट जातात. पयलो, ताची महत् कार्यां पळोवंक, अनुभव करूंक आनी शिकोवन आयकूंक ताच्या फाटल्यान वेसो लोकां जमो, आनी दुसऱ्यान ताका धरूंक, शिरकावन घालूंक आनी ताका लगड काडूंक राखचो मुखेल्यांचो पंगड. जेजू लोकांक आपणाशी व्हडसो देव जावन दिसून येता. जेजूचें व्यक्तित्वच अशें आसलें. ताका लोकांची विशेष मूर आसली. आपणाकच तो लोकांक आपडूंक आनी आंगार पडूंक दिता. जेजू प्रसिद्ध जाला म्हणल्याक दुसरी रुजवात नाका. ताच्या पांयां तळा सरपडचे देंवसार सुडका जोडूंक वद्दाडच्या लोकांक सुचयतात. जेजून आपणाकच लोकां खातीर समर्पिल्ल्याचो गुर्तू सुवार्ता आटापता. आमकांच ताका समर्पुंच्यांत मात्र सुवार्तेंतल्या देवाक जोगती प्रतिक्रिया आटापल्या.